डेफिनेटली ही इज डुईंग गूड वर्क, त्याच्या मनांत जर आसा जाल्यार डेफिनेटली ताणें वचपाक तो रेडी आसा म्हणटा अशें पण पार्टीन दिता रेडी आहा तुमी म्हजो सीट हांव ताका दितलो न्हय. मडकयची सर रॉयान सुद्दां थंय तयारी चालू केला म्हाका दुसऱ्या हेच्या लागून हांव परत सांगता अबाउट मिखील इज आस्किंग द क्वेश्चन. मिखील फाल्यां सकाळीं दिसलें की ताका मडकय रावपाक जाय, ही वील आस्क फॉर द तिकेट, आय वील सी दॅट ही वील गेट. सो तो मडकय गेलो जाल्यार तूं फोंड्या वयता ते मागीर मागीर ताचें डिसिजन ना. पूण मडकय जर तो बसता जाल्यार ताका दितलो. सो तो मडकय जाल्यार तूं फोंड्या जालो ना. तो मागीर मागीरूच ते, मागीरूच. मागीर विचार करपाचो हांवें खंय वचपाचो की ना, काय रिटायरमेंट घेवपाचो तो मागीर येवचो. तू दिसता तू रिटायरमेंट घेता. हांव तुका एक सांगू, कितें हांवें सगळें पळयलें आनी आय नो आय एम इन पॉलिटिक्स फ्रॉम 84. येस आय एम MG पार्टी मॅन. आनी म्हाका दिसता आमी पयलीं जनसंघांतले मनीस, जनसंघांत सोडले आनी भारतीय जनता पक्ष फॉर्म जालो. भारतीय जनता पक्ष गोंयांत तेन्ना कोणूय वळखनाशिल्लो, म्हणून जनसंघांतल्यान आमी थंय वचपाचें आमी सरळ खंय गेले, मगो पक्षांत गेले. कारण आमचें थिंकींग हें वेगळें आशिल्लें आनी आमी मगो पक्षांतल्यान काम केलां 84तल्यान ते आजून पसून मगो पक्षांत आसा. आमचे तातूंत भाशा आंदोलन येलें, खूब येयलें. कॉलेज आसतना आमचे सीट जेन्ना मेडिकलाचो प्रॉब्लेम जालो तेन्ना तें आंदोलन केलें. बस फेअर आंदोलन आमचे लिडरशिपी अंडर जाल्यो. तातूंत सतीश सोनाक आशिल्लो, डेजमंड डिकॉस्टा आशिल्लो, आमचो लोलयेकार आशिल्लो त्या सायडीन, आमी स्वता आशिल्लो, हांव आशिल्लो, नमचीकार आशिल्लो, मनोज बांदोडकर आशिल्लो, दिपक आशिल्लो. हे सगळे जे 50% आमचो महेश सोनाक जो आज हायकोर्टाचो जज आसा ताचो भाव सोनाक, त्यानंतर अशे म्हणजे सगळे जाण सामके आज जे 50% कन्सेशन मेळटा पळय तातूंत सगळ्या आंदोलन आमी समर्पीत जाले. म्हणून हांवें झॅनझीक उलो मारला. आमी जें आंदोलन केलां तें सक्सेसफूल जालें आमचें, आनी त्या खातीर झॅनझी कितें करता पळय तें आंदोलन सक्सेसफूल. सो मिखील जर मडकय तिकेट मागता जाल्यार तुमी तुमची सीट दिवपाक तयार आसा म्हणटा तुमी. हांवें इतलेंच सांगलां, मगो पक्ष एक्झिक्युटीव कमिटी हांवें पयलींच म्हटलां हें डिसिजनां घेतली. त्या कारणाचेर म्हाका दिसलें मिखील इज डुईंग गूड वर्क, हांव ताका दिया म्हणून सांगतलो. म्हजें प्रिफरन्स दितलो, पूण सीट दितलें एक्झिक्युटीव कमिटी. पूण हांव न्हय. आमची पार्लमेंटरी बोर्ड आयका सांगता, आमचो पार्लमेंटरी बोर्ड आसा जसो मोठ्या पक्षांचो आसता तसोच मगो पक्षाचो आसा. आनी मगो पक्षाचे इतिहास आनी एक्ट जो आसा तो सामको स्ट्रॉंग आसा. आतां तुज्या सारको एक कार्यकर्तो जर आमचो मेंबर आसा आनी फाल्यां सगळे जर आमची एक्झिक्युटीव कमिटी उठली, त्याचे बरोबर आमदार उठले आनी दुसऱ्या पक्षान गेलो, तूं हायकोर्टाक वचून सांगूं येता आपूण मेंबर आसा हो पक्ष आपूण चलयतलो म्हणून, आनी हायकोर्ट तुका पक्ष चलोवपाक दितलो. हेचे पयलीं जालो न्हय, हें लक्षांत दवर. आनी मगो पक्षाचे जे एक्ट आसा, लेजिस्लेशन आसा, रुल्स आसा ते खूब स्ट्रॉंग आसा. त्या खातीर कोणाकूय कितें करपाक मेळना मगो पक्षाक. पूण दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी तुमी प्रिफर करचे ना जर मिखील येवंक सोदता जाल्यार, कित्याक एक्सपांड करपाक. इफ ही वॉन्ट्स टू कॉन्टॅक्ट आय विल आस्क हिम टू कॉन्टॅक्ट. दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी त्या वेळार विचार करूया. The voice for Goy.